Thank you for watching. Please like and subscribe this channel. Your one thumbs up will take this video to many unreached. स्तोत्र 70 रनिंग 3 प्रामाणिक मनशाचे जोईत भक्तिवंत मनशा देव कितलो मन बरो निर्मळ काळजाच्यांक परमेश्वर कितलो बोलो म्हजे पांय हालोंक पावलोले म्हजी पावलां निसरतात म्हूण दिसतालीं कित्याक वायट कोत्तेल्यांचें सुख संपद पळोवन त्या गर्विश्टांची म्हाका कुन्नाटकाय दिसली कश्ट वळवळे म्हणलोले तांकां नात दाटे मोठे जाल्यात पळयात कितले पुश्ट गुलगुलीत हेरां मनशां परी कोण दूख म्हूण तांकां नाच मनशा गतीचे तांकां हाल उपद्रे नात देखून गर्व तांची गोळ्यांतली सरपळी आनी जुलूम तांचे आंगोश्ट चोरबेल्ल्या तांच्या काळजांतली गोळटां विकटाय तांच्या मनांत उपजोत्ता फकत नाडबुदी खेबाडां कोत्तात कुसडाय उलयतात तांचे गर्वी चिंतप उलोवप सगळें जुलुमांचेंच देव नाच जाल्ले परी आपले निर्णय संवसाराचेर तापतात आनी जिबेन प्रितुमेर पदवी चलयतात देखून लोक तांचे पाटल्यान वेता आनी तांची उतरां हां करून सतमानतात तांची म्हणणी अशी देवाक कशें कळटलें सर्वेस्पोर म्हणटात तो देव कितें जाणा रे पळयात रे तांकां नुस्तें मनीस असलेच कसलोच तांकां हुस्को ना गिरेस्कांय तांची चडत चडत आसा तशें तर निर्मूळ काळीज घेवन बसल्यार कित्याक उपकारता नेणटुवायेन हात धुल्यार कितें फायदो कित्याक म्हणल्यार दिसभर म्हजे दोगदोग येतातूच आनी दिसाच्या दिसा म्हजेर कास पडटा तांचे भाशेन हांवूय उलयतलो अशें हांवें म्हणलोलें जाल्यार तुज्या विस्वासी भुरग्याचो हांव घात घेतलो आसलो ह्या प्रश्नाचो अर्थ सोदून खूब हांवें नियाल केलो पूण एकदम अवगत तो म्हाका लागलो पुणोकरेक देवाच्या गुटाचो म्हाका अर्थ मेळ्ळो आनी पाप्यांचो शेवट हांव वळखूंक पावलो सोद तें हें निसोदते देंवतेर तूं तांकां घालताय आनी तिचेर तांकां लोटून तांचें घोटन करून सोडटाय कितलो गडगडीत तांचो भस्म जाता तांचो जाता विनास कळकळून ते पडटात सपनांतलो उठल्या ताचे वरवीं तूं जागो जाताय तेन्ना परमेस्परा सावळ्यो जाल्ले परी तांची तूं पर्वा करिनाय जेन्ना म्हजें काळीज कोडू जातालें आनी मन म्हजें कुंतीन भरतालें तेन्ना हांव मूर्ख जालो म्हजी मोत पिसाय जाली मनजात कसो जालो तुजे मुखार तरी आसतना तुजे मुखारूच रावलो आनी तुवें म्हजो उजवो हात घट दवरलोय आतां तुजी बूद दिवन म्हाका वाट दाखय आनी तुज्या वैभवान म्हाका पावय स्वर्गार म्हाका कोण आसा बोगोर तूं आनी म्हज्या सांगाताक तूं आसाय जाल्यार संवसारांत म्हाका आनी कांयच नाका म्हजें आंग आनी म्हजें काळीज मोगान विकता तूं म्हज्या काळजाचो देव म्हजें दायज सासनाच्या सासना तुका सोडून वेतोल्यांचो खरोच जातलो विनास ओ विस्वासीपणान तुका सांडून वेता तांचो तूं भस्म करतलोय पूण हांव जाल्यार देवा सोदशी दादुशी आसा परमेस्वराच्या गोपान हांवें आसरो सोदून काडला सियोनाच्या दारवंट्या मुखार सगळ्या तुज्या कर्तृत्वांचें हांव किर्तन गायतलों